नमस्कार इश्टानो. BJPच्या इलेक्शन कॅम्पेनान एक मजेची गोष्ट चल्ला. तुम्ही लक्ष दिला काय ना ते खबर ना, पण तुमच्या नजरेक हांव हाडून दिता. दोनूय कॅन्डिडेट्स आहा, नॉर्थ गोवा आणि साऊथ गोवाची, त्यांचो जो प्रचार चल्ला, कॅम्पेनिंग चल्ला, ते आपले कामां पळोवन किंवा आमी कितें केलां ते पळोवन किंवा आपले कॅन्डिडेचर कन्सिडर करून मतां मागना. ते मतां मागतना कितें सांगता, मोदीक लागून वोट करा, मोदीचे हात घट करया, मोदीक आनीक देश वयर व्हरपाक लागून मदत करया, अशें कॅम्पेनिंग चल्लां. इश्टानो, हितून दोन गोश्टी आहा. ह्यो 2 सिटां घेवन मोदी पंतप्रधान जातलो काय ना, तो एक म्हत्वाचो प्रश्न आसा. आनी ही जर 2 सिटां येयली जाल्यार तेजो परिणाम गोंयकारांक आनी गोंयाक कितें जातलो पळय, तो म्हत्वाचो प्रश्न जाल्लो आहा आतां गोंयकारांक लागून आनी स्थानिकांक लागून. कित्याक तर गोंयान जितली हेंच्यांनी भानगडी करून थेयल्ल्यो आसा त्यो, एक द वायर म्हणून एक मॅगझीन आहा, तेजेर कालच्या दिसाक एक बरो आर्टिकल येयला, फुल्ली डिटेलिंग की गोंयान कितें कितें चल्लां, हेज्या पयलीं कितें घडलें, फाटले 2-3 वर्सांक कितें घडलां गोंयान, आनी गव्हर्नर्सान कितें प्रॉब्लम जाल्लो आसा, तो एक सुंदर आर्टिकल बरयला बाय पमिला डिमेलोन. कालच्या दिसाक आयला, हो ऑनलायन मेळटा. हांव डिस्क्रिप्शनान हेजें लिंकूय शेअर करता, प्रत्येकान वाचचो. कित्याक तर मत मारप, वोटींग करप इज अ व्हेरी इम्पॉर्टंट डिसिजन, आनी तें डिसिजन जेन्ना घेता पळय तें इन्फॉर्म डिसिजन आसप गरजेचें. सो तुमी मातशें वाचा, आयका आनी मागीर इन्फॉर्म डिसिजन घेया वोट करतना. त्या आर्टिकलाचे हेडींग अशें आहा, गोवा BJP's bid for north and south seats hamstrung by governors' concerns. हितून इश्टानो, आमी जे गोवा बचाव अभियानाच्यान लोहिया मैदानाचेर प्रोग्राम घेवपाक सोदताले पळय, तो कसो गव्हर्मेंटान स्नब केलो. वयल्यान दुसरो वेन्यू बूक केल्लो थंयसरूय स्नब केलो, आनी मॅक्झिमम प्रयत्न केलो की अवेरनेस ना जावचो म्हणून, तो सुद्दां मेन्शन्ड आहा. कितें बरयलां, अवेर दॅट द इमोटीव इश्यूज ऑफ लोकल डिस्प्लेसमेंट एंड डिफॉरेस्टेशन by out-of-state real estate developers could harm the BJP. Sawant, in a recent extensive interview, attempted damage control by promising to halt the conversion of orchard and agricultural land to preserve Goa's identity. The umbrella NGO, Goa Bachao Andolan, renewed its agitation against corruption-linked zoning convergence in March. This week, civil departments denied its permission to use the popular protest venue, Lohiya Maidanamcho, indicating the government's unease with such optics in the lead up to polling. म्हटलें हांकां भंय आहा पूण लज ना. ह्यो त्या आर्टिकलाचो एक्स्ट्रॅक्ट सांगता इश्टानो. तशेंच मायनिंगाचेरूय बरयल्लें आसा त्याच आर्टिकलान, तें वाचून दाखयता. There were disconcertingly less takers for Chief Minister Pramod Sawant's of repeated promises in March and April that mining would resume shortly. The Sawant government did attempt to manage the optics on this front. In March, despite the Model Code of Conduct being in force, a NGO, Goa Foundation, complained to the Election Commission. A consent to operate order was issued to the lone mining block and company that has leveled up for resumption after the 2022 and 2023 auctioning of the mining blocks. The move cut little ice given that a vexed tussle over old transportation routes from mine to jetty had yet to be ironed out and still being litigated in the High Court in Goa. हो आमचो बिचोलचो ब्लॉक 1चे बातमी ही इश्टानो. आनी फक्त विशय आतां हायकोर्टा पर्यंतूच पावला असो ना, आनीक अपडेट दिता हांव. 3 पेटिशनां, 3 अपिल्स NGTनूय फायल जाल्लेली आहा, चॅलेंजींग द एनवायरमेंटल क्लियरन्स ग्रांटेड टू ब्लॉक 1, दॅट इज वेदांतास ब्लॉक 1. वेदांतान BJP कितलें फंडींग केलां सगळ्यांकूच खबर आहा. BJP केला ते केला. आमच्या मुखेलमंत्र्याच्या साई नर्सिंग इन्स्टिट्यूटाक कितले CSRन पयशे पावयला ते आमी तुमकां हेच्या पयलीं सांगलेले आहा.
सो हे जे कर्मां केल्लेली आहा पळय ती आतां इलेक्शनाच्या टायमार भायर सरता. तशेंच आनीक थोडे इम्पॉर्टंट इश्यूज लायक हियर द नेगेटिव्ह रेपरकशन्स सच एज रायझींग क्रायम, challenges with garbage disposal and waterloggings, deforestation, conversion of orchard and agricultural land, questionable land zoning changes, marginalization and displacement of local populations, and demographic shifts are harsh awakening for multi-generational citizens accustomed to better conditions. These issues have sparked citizen protests multiple times in the past 2 years. हे सगळे इश्यूज गोंयच्या BJPन क्रिएट केल्लेले इश्यूज. हेंचे कडेन दोनूय कॅन्डिडेटां कडेन तोंड ना. लोकां कडेन हे सगळे इश्यूज कर्मां केल्लेली हेंच्या पार्टीन ती घेवन लोकां कडेन वचून ते तोंड दाखोवपाक म्हणून मोदीच्या नांवान मतां मागता. थंय मोदी निवडून येयलो सुद्दां आनी हांगाच्यान गोंयच्यान जर दोनूय कॉन्स्टिट्युन्सीचे कॅन्डिडेट निवडून गेले किंवा एकटो सुद्दां गेलो जाल्यार हे मागीर कितें करतले, हे सगळे जे प्रॉब्लम्स हेंच्यांनी क्रिएट केला पळय ते आनीक एम्प्लिफाय करतले. तेन्ना मोदीक खबर आसतलें काय नासतलें तें आमकां खबर ना, पूण मोदीच्या नांवान हे लोकल लिडर्स हांगासर आपलो धंदो चलयता आनी फॅमिलींक घेवन धंदो चलयता ते दाखयता इश्टान. आनी ह्या आर्टिकलान बरयल्लें आसा ते हे वाचा. And there are many, given the widespread citizen disenchantment that is impossible to ignore, whether by media houses owned by BJP candidate Pallavi Dempo's family, including 2 newspapers and a cable news channel run by Dempo Group, headed by her husband Srinivas Dempo, or those operated by her relatives. Relatives कोण टिमले. आतां इश्टानो तुमकां समजून येतलें की हे जे गोंयांत सद्याक इतले धुमशाणां मारलेली आसा तो आर्टिकल तुमी वाचचो. तो गोंयच्या चॅनलांचेर तुमकां चड करून दिसचलो ना असले आर्टिकल की गोंयांत खऱ्यांनी ग्रावंड लेवलाचेर कसले कसले प्रॉब्लम आहा ते. कित्याक चडशे न्यूज चॅनल हेंच्या घरांतलेच चॅनल. आमी तुमकां हेज्या पयलीं सांगलेलें आहा इश्टानो आनी परत एकदां सांगता की हे जे न्यूज चॅनल्स आसा पळय पल्लवी डेम्पो हावस टिमलो बीन हे सगळे रिलेटेड आसा. कशें आमचो TCP मिनिस्टर बाब विश्वजीत राणे तेंची जी घरकान्न आहा बाब दिव्या राणे, पल्लवी डेम्पो तेंची चुलत भयण म्हटल्यार बाब विश्वजीत राण्याची चुलत मेवणी. डेम्पो श्रीनिवास डेम्पो हेंचो रिलेटिव्ह. मागीर इश्टानो हे पळोवन घेवचे TCP कसले धंदे चल्ला जाग्यांचे ते सगळ्यांक खबर आहा. आमी हेज्या पयलीं कितलेशेच एक्सपोजर केल्लेले आहा आनी इट इज बीन एस्टॅब्लिश बियॉन्ड डावट नाव की TCP डिपार्टमेंट आनी ब्रोकर विश्वजीत राणे TCP मिनिस्टर इज आउटरायट विलिंग टू सेल द गोवा टू दीस आउटसायड रियल इस्टेट लॉबी. दिल्ली म्हण तेलंगणा म्हण तो रेड्डी बिड्डी तांकां तो विकत आसा. आनी इश्टानो हे पळया डॉक्टर दिव्या राणेचो हो फेसबुका वयल्यान आमी काडलेलो स्क्रीनशॉट. थंय तुमकां कोण कोण दिसतात ते पळया. विश्वजीत राणे हेंची घरकान्न दिव्या राणे, तेंच्या भयणीची दिव्या राणेच्या चुलत भयणीचो घोव श्रीनिवास डेम्पो. ह्या आतां सगळी फॅमिली मेळोन आमकां आतां लुटपाक लागला गोंयाक अशें दिसपाक लागला. आनी लोकांक जी म्हायती पावपाक जाय ती कशी पावतली. न्यूज मिडिया न्यूज पेपर मिडिया हावजीस हेंच्याच घरांतल्यान ऑपरेट जाता. सोयऱ्यांची बातमी भायर घालतलेशें दिसता. म्हणून तुमकां इश्टानो अंधारान दवरला आनी सगळी कर्मां चल्ला गोंयांत. आनी हे फॅमिली राज करून थेयल्लेले आहा BJPन गोंय विकपाक. इश्टानो हांव परत परत सांगता, इवन BJP वाल्यांक सांगता, जर गोंयांत BJPची दोनूय सिटां पडली आनी ती पडोकूय जाय आनी ते BJPच्या कार्यकर्त्यांकूय खबर आहा कित्याक जितल्या लोकां कडेन आमी उलयता तेंचे सहमत आसा ती दोगांय पडोकूय जाय गोंयची सिटां हेंची BJPची. पूण हेजी फूल रिस्पॉन्सिबिलिटी वयतली TCP मिनिस्टर आनी फॉरेस्ट मिनिस्टर बाब विश्वजीत राणेचेर. विश्वजीत राण्याक लागून गोंयची दोनूय सिटां पडटली टू एन एक्सटेंड. अशें जावपाक जाय आमी मागता देवा कडेन की हांच्या एका कॅन्डिडेटाचे तरी डेपॉझीट जप्त जावपाक जाय. इतली बॅडली हारपाक जाय ही पार्टी आनी हांचे कॅन्डिडेट. इश्टानो तुमी हेजेर विचार करिना
आनी भार घालिना तो पर्यंत हें सक्सेस जावचें ना. सो मागता तुमचे कडेन तुमी मातशे विचार करा. देव बरें करूं.